Earlier on Monday, a potentially devastating incident was averted at Kolwa beach when a fishing boat struggling against powerful waves capsized and turned upside down. Thanks to the quick response of vigilant lifeguards and the timely assistance of nearby individuals, all 13 fishermen aboard were safely rescued. Here's our reporter Ramesh Naik Raut with the details. आज आमच्या फाटल्यान जी बोट दिश्टी पडटा ही बोट जी आसा ही बारके बोट आसा आनी ही फिशींग करपाक जाय म्हण आज सकाळ फुडें ती दर्या भितर गेल्ली कोलवा हांगा आनीक जेन्ना भितर गेली त्या टायमार ह्या बोटीचो जो मोटर आसा हो बंद पडलो आनीक खंय तरी बोटीचो जो मोटर चलोवपी जी बोट आसा हो खंय तरी कंट्रोल येयलो ना आनीक हें जातरीक व्हडली जी लाटी येताली ह्या लाटांचे कंट्रोल वचून ही जी बोट आसा ही परतोन पडली आनी हितून 13 जाण फिशरमॅन आसले जे नुस्तें मारपाक गेल्ले दर्या भितर हेंकां खंय तरी रेस्क्यू करपाचो जेन्ना प्रयत्न केलो त्या टायमार कोलवाचे लोक जे आसात ते आनीक तशेंच लायफ गार्ड आनीक जे बिचार जे पुलीस आसात टुरिजमाचे हेणी येवन ह्या सगळ्यांनी एकट्यान जावन ह्या बोटीचे जे 13 जाण मनीस आसात जे फिशरमॅन आसात हेंकां वाचयले आनीक तांकां सद्याक वयर हाडले कडेन आसा आनीक तितूंतली 2 जाण आसात हे इंजर्ड आसात एक आसा तो लायफ गार्डाचो आनी एक फिशरमॅन आसा हेंकां ऑस्पिशियो हॉस्पिटलांत धाडले कडेन आसा ट्रिटमेंट घेवपाक आनी त्याच बरोबर हांगा सद्याक बोट जी आसा ही वयर काडले कडेन आसा आनी कॅज्युअलिटी मेजर अशें म्हूण कांय जालें ना कित्याक आतां तुमी जाणा आसतले की नुस्त्याक आतां मेळपाचो टायम आनी सुंगटां मेळपाच्या टायमा खातीर हे गेल्ले की आतां सुंगटां चड मेळटात आनी ह्या सुंगटां खातीर ही बोट जी आसा ही कोलवा दर्या भितर गेल्ली म्हणून कांय त्या इंजिनाक बिगाड जाल्ले कारणान मोटर बिगाड जाल्ले कारणान ही बोट जी आसा ही परतन पडली सद्याक हांगा जे पुलीस आसात जे कोलवा पुलीस ह्या टुरिजम डिपार्टमेंटाचे हे सद्या हेंचेर लक्ष दिवन आसात आतां मुखाल्ली कितें फॉर्मेलिटी आसा ही हे पुलीस करतले आयज आमगे दीस भायर वचपाचो म्हळ्यार दर्या इला राफ आहा बिश्टी धाकली झाड घेवन कांटाड घेवन आमगे थोडे भाव भायर गेल्ले ते सोलार सुंगट आत ते मागीर मेळना ते येता आनी ते वयता येता त्या टायमार ते सोलार मारपा जाय आनी ते मारना जाल्यार मागीर ते मेळना हे दीस इज देर फॉर लास्ट 30-40 इयर्स सो आयज आमगे एक तो भाव वयता आसतना मातशें तेगे मोटर मातशें बंद पडा आनी मागीर कुडंट कंट्रोल बट देन आमगे लायफ गार्ड आहले लायफ गार्ड गेले आनी आमगे गांवचो लोक गेलो आनी मागीर आमी ताका हेल्प करून वयर काडले लकीली नोबडी हॅज डायड आनी only the canoe is damaged so otherwise everything is okay because this is not a illegal anything like that and it is allowed by the government to go on a single 9.9 motor with the gill line. Following the capsizing incident at Kolwa beach, a second fishing boat encountered perilous conditions today as it was caught in strong waves, once again putting lifeguards on high alert. Thankfully, this time no injuries were reported. However, the recurring incidents have raised significant concerns about the safety of fishermen navigating the treacherous sea conditions. आज आमच्या फाटल्यान तूं पळयतात एक बोट सकाळी बुडली ती काट्टे आसा फाटल्यान दुसरी बोट कितें जाली ती पळया तुमी आज टायम बरो आसा आनी लायफ गार्डाक खरें वालोर दिवपाचो कित्याक काय म्हळ्यार तेणी इमिजिएट जावन ही जी बोट आसा नुस्त्याक गेल्ली हेंकां खंय तरी रेस्क्यू करपाचे आतां प्रयत्न चालू आसात हांगा नुस्तेकार म्हणटात की आमी खरे नुस्तेकार उदकार रावपाचे पूण कांय तेणी थोडे नियम जे आसा ते पाळपाक जाय कित्याक ऑलरेडी रेड अलर्ट दिले कडेन आसा आनी हेणी अशें करून जर बोटी जर घेवन गेले आनी मनशा जिवाची खेळ जाल्यार हेजेर कितें जावपाक शकता हेजे खातीर नुस्तेकाराक एक विनंती आसा आनी आमची एक मागणी आसा की तेणी जिवाचेर खेळोन ह्या दर्या वचची न्ही जी गव्हर्मेंटान जी डेडलायन दिल्ले कडेन आसा ही पाळची आनीक आपल्यालो जीव साल्वार करचा आनी त्याच बरोबर ज्या बोटीचेर जे काम करतात जे फिशरमॅन आसात हेंकांय तेणी साल्वार करची म्हणून मागतात कित्याक तुमी पळयला की सकाळी एक इन्सिडेंट जाला तितून 2 जाण इंजर्ड आसात आनी आज हो टायम बरो म्हणून हितून कांय जालें ना आमचे फाटल्यान आजुनूय बोट खंय आसा ती तुमी पळयात. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365.